आता सध्या पावस स्टार्ट जाल्लो आसा आनी कळमी चालू जाल्ली आसा. कळमी येवपाक तुमकां खबर आसतली हे येतात हांगा 6 म्हयने आनी हांगासर लोकांक सांगतात की आपण भूमिपुत्र म्हणून तांकां स्वता सांगचें पडटात भूमिपुत्र म्हणून. जेन्ना हांव कोरोनाच्या टायमार येयल्लो तेन्ना हांवें केन्नाच म्हाका दिसता एकल्याक सांगूंक अशें की हांव भूमिपुत्र म्हणून. हांवें स्वता घर हांगासर बांदून स्वता हांगासर म्हाजी फॅमिली हाडून पेडण्यान आनी कडेच वर्सां पयलीं कोरोनाच्या टायमार हांवें काम केल्लें हांगासर. पूण तांकां दिसता सगळ्यांनी दिवचें पण दिसता जाल्यार अशें लोकांक फटोवचें न्हू आनी लोक खूब शाणे आसा ताका लागून हे येतात भूमिपुत्र म्हणून आपण स्वता सांगपाक. पण तशें लोकांनी विचार करचो. कोणी येतात जाल्यार इलेक्शन काबार जालें काय न्यू MLA जालो तेन्नाच तेंच्यांनी येवचें. 5 वर्सां तेंच्यांनी आपूण खरें भूमिपुत्र जाल्यार 5 वर्सां तेंच्यांनी काम करून दाखोवचें जाल्यारूच हांव म्हणटा की ते भूमिपुत्र आसतले. तेन्नाच तांकां विचार आसतलो लोकांचो आनी कितें लोकांची दुखती. हे फकत हांगासर की 60 इयर्स जाले ती 60 इयर्साची पॅकेज घेवन हांगासर लोक येयल्ले आसात. तांकां विचार येयलो फकत आपूण रिटायर्ड जावन मागीर हांगासर आपूण भूमिपुत्र म्हणून पेडणेकारांक फटोवपाक येतलो. तशें लोक आमचे फटोवपा सारके तशें ना. लोक खूब शाणे आसा आमचे पेडणेकार.